एल्वीस बाब, आतां एक मेजर इशू म्हणटा पळय तो चलता गोंयांत, तो जो आदलो पावर मिनिस्टर आसलेलो ताका हें दिलें म्हणून एक्विटल जालें ते केसीन, पावर रिबेट केसीन. तुमी कशें कितें पळयता तेजें? मेजर म्हाका दिसना म्हाका मेजर इशू म्हणून. हो इशू कितें जावपाचो आसलो तो तें जालें, व्हडलें तें एक्सपेक्टेशन तशें जाल्लें तें. इन अदर वर्ड्स, बॉबीन गुदिनोन केन्नाच पावर रिबेट दिवंक ना, ताणें कसलेंच करप्शन करूंक ना. अननेसेसरी तो म्हणटा 27 इयर्स आपल्याचेर हो आरोप उरलो. 27 इयर्स येदो व्हडलो पिरियड, ऑलमोस्ट 30 इयर्स कोणाचेर असो क्रायम केला म्हणून आरोप उरप बाय इट सेल्फ जस्टीस म्हणटा ती डिफीट जाता थिंगा. कित्याक 27 वर्सां तुका विटनसीस, कितें एविडन्स, ट्रायल इतले लांब गेल्या उपरांत क्रिमिनल चार्ज एस्टॅब्लीश करपाक पयलीं सुद्दां तें डिफिकल्ट जाता. पूण ताका एडीड बेनिफीट म्हणटा तें आमकां खबर आसा ह्या देशांत कितें जाता तें. जे मनीस ऑपोजिशनान आसता तेंचेर क्रिमिनल चार्जीस जेन्ना फ्रेम जाता ते आयज आख्या देशान खबर आसा. वॉशिंग मशीन एक जें आसा आमच्या BJP कडेन, ते वॉशिंग मशिनान घातल्या उपरांत सगळें बरें जाता, म्हणजे क्लीन जावन येता सगळें. सो इट इज जस्ट एक तितूंतलेंच एक एग्जाम्पल न्हू, उदाहरण तितूंतलें. हें हांगाच जावंक ना गोंयांत, सगळें आख्या देशान जाता हें सगळें. सो नथींग सरप्रायझींग आनी हो व्हडलो मेजर इश्यू असो दवरपाचोच न्हू. तुमकां दिसता आतां हें चॅलेंज जातलें, हें जें वर्डिक्ट येयलां पळय तें? व्हेरी कित्याक जायते जाण म्हणटा चॅलेंज जावचें म्हणून. आय एम द प्रोसिक्युटर, आय एम द जज, आनी सगळे हांवूच आज रुलींग कॅबिनेटाचो तो मिनिस्टर आसा, म्हणजे गव्हर्मेंटाचो तो मिनिस्टर आसा. सो इन अ कलेक्टीव फॉर्म ऑफ गव्हर्नन्स तो प्रोसिक्यूट करता आपल्याकूच. सो हांव म्हाकाच प्रोसिक्यूट करून तसो इजिली घेवचो ना. सो एक पार्लिमेंटरी ट्रेडिशन आसलें की जाचेर चार्जशीट एस्टॅब्लीश जाता इन सिरियस मॅटर्स, ताणें गव्हर्मेंटाच्या हितूंतल्यान भायर रावचें म्हणून. पूण आतां ह्या राज्यान, BJPच्या राज्यान तशें जायना. चार्जशीट जाल्ले मिनिस्टर आनीकूय आहा न्हू, चार्जशीट जाल्ले मिनिस्टर आहा. आतां आनीक एक मिनिस्टर केला आमचो मडगांवचो MLA, ही इज अंडर ट्रायल इन एनदर करप्शन मॅटर. सो सद्याक इन प्रोसेस आहा ते. पयलो पळय रोप आमी कपडे भितर घालता ते पयले भायर सरतले वॉशींग जावन, मागीर घालता ते मागीर भायर सरतले.